कॉलेजा वत्तल चेडवांक जेवच तसल्या रॅगिंग म्हणून तुम्ही ऐकूनच पुरो तशीची सायबरांतू या कंप्यूटर आनीक तसले अंतर्जाल या इंटरनेट यूज करणे करू जत्ता म्हणले एक विषय ऐकल्या री आमक सगळ्यांक अजब जेवचे या आश्चर्य जेवचे संगती असच्या पुरो मस्त लोकांक जाल्यारी असं नमनेचे एक सायबर बुलिंग या रॅगिंग जाल्या निमित्त कितली जनाक समस्या जाला म्हणून आमकां सांगच्याक अंदाज ना तितलेशें जाता. आजी आमगेल सायबर सुरक्षाचे 19वे उपाख्यानांत 19th एपिसोडांत आमी सायबर बुलिंगा विशयी उलोवचार आसाची. हे सायबर बुलिंग म्हळ्यार कसले आनी हाजे निमित्त जे कसं नमनेचे परिणाम आसा लोकां वयरी म्हूण सांगून आमकां माहिती दिताची प्रसिद्ध सायबर सिक्युरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर अनंत प्रभू हांनी. डॉक्टर अनंत तुमकां हेच्या उपाख्यानात स्वागत. नमस्ते. आता सायबर बुलिंग म्हळ्यार आमी एक इंग्लिशांतू असो तसल शब्दाचे वापरल्यारी म्हळ्यार उपद्र दिवचे दुसऱ्यांक म्हणून म्हणत मतलब तांकां तमाश करचे तसले म्हणून सांगू येता. आता सायबर बुलिंग म्हळ्यार एक सायबर सिक्युरिटी एक्सपर्ट जावन तुम्ही कसं म्हणटात? सो सायबर बुलिंग हें एक रिसेंट एक टर्म आमी आयकता आसाची. द रिजन बीइंग मस्त जन आतां ऑनलायन प्रेजेन्स पुरो जनाल आसा ऑलमोस्ट ऑनलायन प्रेजेन्स. सो ऑनलायनार येतना ऑफलायन आमगेले इंट्रॅक्शन्स उण जाला ऑनलायन इंट्रॅक्शन्स चड जातना डेफिनेटली जन कसं करताची दे कम अँड स्टार्ट ट्रबलिंग यू. सो ह्या ट्रबलिंगाक आमी बुलिंग म्हणून आपयताची. सो त्या बुलिंगांतू देर आर सर्टन टर्म्स आय वूड लायक टू से. फर्स्ट सायबर स्टॉकिंग. सायबर स्टॉकिंगांतू ಸ್ವಲ್ಪ जन तुम्ही कसं करताच कितले घंटे ऑनलाईन येताच कितले ऑफलाईन वताच या पूरा त्यांनी तुम्ही नोट करताच. आज कसं ड्रेस घाल्ला, आज कोणाला उलयले, कोणाला तुम्ही लाईक केला पोस्ट, कोणाला कमेंट केलं, या पूरा त्यांनी तुम्ही नोट करून there are so many people, many come and tell me also, tu ajita asal post galni, I mean why should I put, but they take note and they track every activity. Hakami cyber stalking म्हणताची. पुढे स्टॉकर्स म्हणता आशिल्लीची. बस स्टँड वतन मागशी दोकून येवन पळोवचे वता चलियाल मागशी वचचे चालले मागशी वतन मस्त आशिल्लीची. सो बट दिस इज कॉल्ड एज सायबर स्टॉकिंग नंबर 1. सेकंड डॉक्सिंग म्हळ्यार आतां तुमगेले पर्सनल मोबाईल नंबर आसा त्या काणू पब्लीक करचे, जो पर्सनल फोटोज पब्लीक करचे, पर्सनल इन्फॉर्मेशन whenever your private information becomes public हाका आमी डॉक्सिंग म्हणटात. सो डॉक्सिंग करताची. दिस इज ऑल्सो बुलिंग ओनली. आतां लास्ट टायम हांव एक मिगेल सेशनांत ಸ್ವಲ್ಪ जन सांगिल्लें गुगल वचून तुमगेले मोबाईल नंबर घालयाची. मोबाईल नंबर घालतना उपाख्यानांत ते सांगला तुम्ही वय घालतना कितले कडेन आसा म्हूण पळयतना विल बी शॉक्ड. सो दिस इज वन इम्पॉर्टंट पॉयंट. थर्ड ट्रोलिंग. तुम्ही कसले एक लायक फोटो घाल्ले, व्हिडिओ घाल्ले, ताका ट्रोल करचे, ताका एक जोक, ताका एक कमेंट घालचे, सरकास्टिक कमेंट घालचे, अजल पुरा करताचे. अँड दॅट बिकम्स व्हेरी एम्प्लिफाय जाता बिकॉज सम पीपल हॅव दॅट आर्ट कशे कमेंट घालका म्हणून. त्या कमेंट घालसतना most of the people in your friend list they are not your well wishers, they are all jealous and they are in fact tanka तुमगे लाईफ कसं जत्ता असं दे आर इन्क्विजिटिव्ह तांणी तितलेची. दे आर नॉट वेटिंग टू सी यू प्रोग्रेस. सो असल पुरो कमेंट येता तांणी युजली कसं करताची दे कीप लायकिंग इट. सो द कमेंट विथ द मोस्ट नंबर ऑफ लायक्स त्या वयर येता. सो तुमगेले असल पोस्ट पुरो ते सर्कास्टिक कमेंट्स पुरा वयर येतना यू फील व्हेरी इरिटेटेड. अँड ಸ್ವಲ್ಪ जन कसं करताची त्या कमेंट तुम्ही खंय डिलीट केला रे दे कमेंटेड वन्स अगेन. सो असल पुरा you have to encounter such situations. Fourth, impersonation. So impersonation अंतु तुमगेले नावार एक अकाउंट क्रिएट करून तुमगेले फ्रेंड्सा पुरा मेसेज घालचे, नाकनातील पेटोवचे. सो दे नो दॅट इट इज फेक बट हांगेले ಸ್ವಲ್ಪ इन्फॉर्मेशन असते त्या पुरा दिताची. सो ಸ್ವಲ್ಪ फ्रेंड्स दे वेट फॉर सच इन्फॉर्मेशन. सो हाका आमी impersonation म्हणटाची. अँड द लास्ट इज हरासमेंट ग्रुप्स. हें एक नवें एक स्टार्ट जाला कन्फेशन चेंबर्स म्हणून. सो हंतू एक कॉलेजांतू तांगेले कन्फेशन पेज म्हणून तुम्ही आता इंस्टाग्रामार पळयल्यार तुमकां मेळटात असल पेजस. आतां एक प्रॉमिनंट कॉलेजस मँगलोरचे ताजे कन्फेशन पेज म्हणून त्या पेजा बिनी तुम्ही गेल्यार यू विल बी सरप्रायज्ड. जन ಗೊತ್ತು नातील विषय पूरा तांतू घालनासताची.
खंयची टिचरां कोणा वांगडा अफेअर आसता, खंयची स्टुडंटान कसं केल्लें, कोण कसं करता, 6 घंटे नंतर कोण खंयची बारा बैसून आसता, ऑल दीस इन्फॉर्मेशन विच शूड नॉट बी पब्लीक ह्या पुरातनी असले कन्फेशन ग्रुप्स म्हणून तंतू अँड ऑल्सो प्रपोज तंतू प्रपोज करचे तंतू एनॉनिमिटी म्हणून एक कॉन्सेप्ट आसा, कोण घालल म्हणून कळना आमकां, सो ते कमेंट आसता तंतू. सो ह्या मस्त चड जाला. सो एक 2-3 फॅकल्टीजांक एक काम घरा गेल सत्तन वचून कन्फेशन पेज पळोवचे तांगेले विशय कसले जो आई लागी तंतू म्हण. दीज आर ऑल सायबर बुलिंग. सो आमगेले पीस ऑफ मायंड वेन इट टेक्स अ बॅक सीट आमकां मस्त इरिटेशन जावचें स्टार्ट जाताना इंटरनेटार वतना असल प्रॉब्लम जावच्याक सायबर बुलिंग म्हणटात. तशीची सायबर हॅरासमेंट म्हणून एक आसमो वय अशें म्हणा कसं. So it's the same thing. The term is different. So usually cyber bullying jatana kasa jat malari we have to see what are the changes at harassment as chapur bullying as chapur. तो डिस्कनेक्ट जाता नॉट ओनली फ्रॉम द ऑनलाइन वर्ल्ड ऑफलाइन तो जना नमगूच तागेले उण जाता मस्त जनाक शिवरिंग येवच्या सुरू जाता. लॉट ऑफ पीपल गेट एडमिटेड ऑल्सो अँड वी हॅव सीन केसेस वेर पीपल गेट इन टू डिप्रेशन because they don't know who is bullying them in most of the cases. But asal bullying it keeps continuing. Magiri many a times the reason is so private they don't feel like confiding. Anekla वचून सांगका म्हणून तांकां जायना तांणी तांचितल्या दवरताची. Usually help is always at your disposal but तांणी सांगू वचनाची ताजे निमित्त after undergoing such harassment, such bullying for a prolonged time they get into depression and many of them have committed suicide also. So this is a very serious issue of cyberbullying which is very prominent. Ita malari atta pude ek Orkut म्हणून एक वेबसाइट आशिल्ली, एक वेबसाइट आशिल्ली. स्लोली फेसबुक आयलें, इंस्टाग्राम, डिस्कॉर्ड, मागीर स्नॅपचॅट आनी मेनी ऑफ दीज सोशल मिडिया मेसेंजर्स तुमी पळयल्यार तंतू डिसॅपियरिंग मेसेजेस म्हणून एक कॉन्सेप्ट आसा. सो डिसॅपियरिंग मेसेजेस कसं जाता आता हांव कसले एक कॉमेंट घाल्ल्यारी आफ्टर दॅट पर्सन रीड्स इट जस्ट डिसॅपियर्स, इट वेपरायझस, ते आसना ताका. सो तुमकां कोणा वचून दाखोवका म्हणून एक कळना, एक फावटी पळयल सतन ते गेल्ले स्क्रीनशॉट काडूंक ते अलाव करना. द ओनली वे यू कॅन टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दॅट इज अनेक फोन असल्यार तुमगेले त्या फोनार एक फोटो काडका सोडून अदरवायज यू कॅनॉट इवन डू एनिथींग अबाउट इट. बट मस्त पटी आमगेले फोन आसना सो असल मेसेज येता वता तुमी कोणा कंप्लेंट करताची अँड दीज आर ऑल एनक्रिप्टेड नेटवर्क्स. सो पोलिसांकय कसं जाता मस्त कश्ट जाता ताजे मागशी वचून डिटेल्स काडूंक पुरो. सो म्हगेले एक रिक्वेस्ट जाऊ तितल्या असल डिसॅपियरिंग मेसेजेस आशिल्ले पर कॉन्सेप्ट कसाच पळय स्नॅपचॅट, डिस्कॉर्ड तंतू तकून यू डोंट बी देर. आय एम नॉट देर ऑन दोज साइट्स बिकॉज तन ताईल सत्तना यू आर liable to get such messages. तशी व्हॉट्सअपान ते आसमो डिसॅपियरिंग मेसेजेस असं बट व्हॉट्सअप एक स्क्रीनशॉट पुणी काढत तुम्ही मेसेज एक आईल सतना ताजे एक स्क्रीनशॉट काढत ताण ते टाइमर एक घाल्ल्यारी ते एक 24 hours टाइमर म्हणून 7 days टाइमर तसं टाइमर जल सतन डिसॅपियर. हें तशें न्ही, हें पळयल सतन डिसॅपियर जाता. ते वन टाइम फोटो व्यू तशी व्हॉट्सअपान एक फोटो आईल सतन सतन इट विल बी देर बट ताजे स्क्रीनशॉट काडूंक जायना, मागशी वचचें जायना. तशें तुमी सांगचे या सायबर बुलिंग आनी इन पर्सन बुलिंगान तू मस्त व्यत्यास ना म्हणून म्हणचे. वय इट इज नॉट देर अँड दिस इज मोर डेंजरस. इथं म्हळ्यार इन पर्सन जाल्यार तो मनुष्य थंय येता, तो तुमी स्टॉक करता, तुमी पुलिसां सांगता, जन पळयताची. सो इट इज व्हेरी डिफिकल्ट बट हत्त दिस पर्सन कॅन सिट एनीवेअर. तो वर्ल्डांत खंय जो थंय बैसून कारण गुर्त नातल्यार होडना ताका. अँड तांणी युजली कसं करताची फुडें आमगेले डिजिटल कनेक्टिविटी म्हणटना इट वॉज ओनली वन मोबाईल फोन. बट आत्तां इंटरनेट ऑफ थिंग्स येवन जातरी घरा भितर कॅमेरा आसता. सो तांकां ते कॅमेरा हॅक करून घरा भितर कसं जातास म्हण पळोवचें जाता. जो त्या मनशान एक लागीं खंय जो एक रोडान दुची एक वायफाय कॅमेरा घालूं जाता ताका ते घालून तुमी केन्ना भायर वताची भितर वता त्या वेळी ताका पळोवचें जाता. एक केस आयला म्हगेल्या अँड आय वॉज सरप्रायज्ड. त्या घरा भितरी बेडरूमांत टीव्ही आसतना स्मार्ट टीव्ही असतं त्या हॅक करू जाता. सो ते हॅक करून बायल बामुणान न्हिदोन आसतना 3 बॉयफ्रेंडा उठकाळाल फोटो तंतू डिस्प्ले जाला.
when they were in the bedroom. So this level of harassment and tang kasakkur kamon kalle itamala and not that these are all fake photos, so people can go to any extent. So ami jaw title amige online presence unkorka. And one thing which I want to tell pude atek atav konaki jo ek palela ri tani kon mon makalna ashila, but just 2 weeks back Meta mon ek company, Facebook company which owns Facebook, so tanni ek glasses ek introduce kela. Te glasses a nav Orion या Orion glass कशी वर्क जात म्हणल्यार ताका ऑगमेंटेड रियालिटी ग्लास म्हणटाची. आतां फॉर एग्जाम्पल हांव म्हगेलो फोन ते Orion दाखोवन पळयला रे, ते म्हाका सांगता ह्या खंयची मॉडल ह्या खंय घेतल्यार म्हाका उण्या मेळटा. गूगल लेन्सा म्हणकेची आतां गूगल लेन्स आमी आमगेलो फोनाक गूगल लेन्स यूज करून कसले एक आयटम आमी ताका पळोवन ते लेन्स वतला रे, त्याचे मोर डिटेल्स आता त्या विंगड भाशेर असल्यार ते इमिडिएट ट्रान्सलेट करता. ऑल दोज फीचर्स आर देर. सेम फीचर्स गूगल लेन्सांत आशिल्ले ते ग्लासेस आणता येयलात. आनी आतां कोणी जो एक दूर राबला म्हणले क्याचे तुमकां तो क्लियर जावन दिसना, तुमी अशी केल्यार जाल्यार तुमकां तो लागीं येता, तो झूम आयला म्हणके. आतां कोणाक तुमी पळयले सतना ओ बारी चंद दिसना मागीर एक फोटो काडया म्हणून इफ यू जस्ट ब्लिंक युअर आयज इट टेक्स फोटो. असल पुरा फीचर्स आयला ते Orion म्हणून. बट हार्वर्डाच्या 2 चेडवान रिसर्च स्टुडंट्स तांणी कसं केला, they have come out with one project called as eye x-ray म्हणून. या eye x-ray project कसं इंटरेस्टिंग म्हळ्यार आता कोणी जो वतसाची रोडार तुम्ही तांकां पळयले सत्तना इट टेल्स यू हू दे आर. तांगेल मोबाईल नंबर, तांगेल डेटा, तांणी खंय काम करताची, तांगेल फ्रेंड्स कोण, तांगेल घर खंय, हे पूरा इंटरनेटा दोकून ओपन सोर्स इंटेलिजन्स यूज करून पूरा इन्फॉर्मेशन गॅदर करून इट प्रेजेंट्स इट टू यू. तांगेल नाव तुमकां व्हेरी इजिली मेळटा ते कोण म्हणून. असल डेटा गॅदरींग खंय दोकून जाल्लें म्हळ्यार आमी अपलोड केला. आमगेल फ्रेंड्सान आमगेल फोटोज अपलोड करता तांणी आमकां टॅग केला, त्या इन्फॉर्मेशन तांकां मेळ्ळां. आमी कितली की कॉन्टेंट अपलोड केला, आमी खंय काम करताची तांणी आमगेल डेटा अपलोड केला, आमगेल नांव, आमगेल डिटेल्स हे पूरा तांणी एक्स्ट्रॅक्ट करून लिंक्डइन दाखोवन पूरा एक्स्ट्रॅक्ट करून eye x-ray म्हणून एक प्रोजेक्ट पुण्यान या प्रोजेक्ट तांणी जनाक यूज करू दीन आनी खंय रिसर्चर्स मात्र यूज करता आसत. बट वन्स पीपल स्टार्ट युजींग आय थिंक प्रिवेसी म्हणून कॉन्सेप्ट आसना. वयता म्हळ्यार कोण तेच असेल ग्लास घालून भोंवतस म्हणून आमकां कळना पळयतना. नंबर 1 एंड नंबर 2 कोणी कोणाले डिटेल्स तांकां ऑनलायनाची रियल टायमार कॅप्चर करूं जाता. ह्या 2008 ताज अटॅक जातना राममूर्ती म्हण एकलो रूम नंबर 632 आशिल्लो. ताका तो टेररिस्ट येता त्या रूमांत डोर नॉक करतके फर्स्टाक नॉक करतना हू इज दीस म्हणटा निमगितना शू पॉलिश म्हणतके शू पॉलिश हांव आपयनी न्हू रात्री 10 गंटे बाय यो म्हणटाना बाईल काडी म्हूण तो काडना हो गन अंतू ते बागील शूट करून भितर वचून तो ते वॉशरूमान निप्पोन बसला गे राममूर्ती. ते गन तयेल ಮತ್ತೆ अर्दोन तू कोण म्हूण सांग तेन्ना ओने हांव टीचर म्हणटके टीचर जाल्यार असल रूमान तू रब्बना बदा कोण म्हूण सांग. तेन्ना ते फोटो काडता ब्लॅकबेरी फोन 2G कनेक्शन ब्लॅकबेरीन तू 2008 फोटो काडू तांगेल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर पेटयताच थंय दाखोवन कितली टायम नंतर रिस्पॉन्स येता. हो मनुष्य टीचर न्ही हो एक इंडियाचे एक टॉप बँकाचे चेअरमॅन म्हणून. सो म्हळ्यार 2008 असल टेक्नॉलॉजी आशिल्लें. इट इज नॉट दॅट इट वॉज नॉट देर पूरा जनाला ॲक्सेस नाशिल्लें. बट नाव असल पुरो ग्लासेस येवन इट बिकम्स इजी टू स्नूप म्हणटाचे. सो मिस्टेक आमगेलेची इता म्हळ्यार आमी मस्त फोटोज मस्त कॉन्टेंट अपलोड करता आसताचे. सो असल कॉन्टेंट पुरा अपलोड केल सतना असल वेबसायट्सांक आमगेले प्रोफायलिंग करूंक मस्त इजी जाता. असले सायबर बुलिंग चढतावती कोणा जेवचे म्हळ्यार हड्डांक जेवचे की न्ही चेडवांक जेवचे. इट कॅन हॅपन टू एनीबडी. यूजली स्कूल स्टुडंट्सांक जावचे इता म्हळ्यार द बुल्लीज आसचे स्कुलांतूची. सो इट हॅपन्स विथ स्कूल स्टुडंट्स. बट even corporate ते मस्त जाता. people who have undergone breakups tankai jatta. It can happen to anyone. So cyber bullying is nothing but bullying using internet. That's all. Pude bullying tani face to face bullying jatta shile. But now they can do it. But because of the anonymity
it becomes very difficult to फाइंड trace. आउट ट्रेस आतां असल पुरो एक जाल्ले म्हणून आमकां आमगेलें गमन आयलें आमगेलें मन आयलें म्हूण जाल्यार आमी ते कोणाक वचून रिपोर्ट करता ते एक व्हड क्वेश्चन जाता ते म्हळ्यार आयज कालान तो असल पुरो समस्या म्हळ्यार सगळ्याले कितें फोन आशिल्ले निमित्त या सगळ्याले फेसबुक अकाउंट आशिल्ले निमित्त. Right. So as I've always said, the first is National Cyber Crime Portal, reporting portal, 1930 call kornu. Second, National Commission for Protection of Child Rights monekassa, which is NCPCR. So Chalduana they can lodge it there. My Aramb in India initiative monekassa. Tani ek for the safety and cyberbullying against tani ek like ek foundation start kellam. They report koreta. Childline India Foundation 1098 या नंबर हंगे कॉल करनो संगीत बचपन बचाओ आंदोलन म्हणून एक स्टार्ट केला ते एक कोरेत and cyber साथी म्हणून एक so these are some of the initiatives where people can call and report. तुम्ही इतली पुरो नाव सांगता म्हाका युनिसेफाचेर उदक आसता. युनिसेफ म्हळ्यार चेडवाल कितें आसचे युनायटेड नेशन्स इंटरनॅशनल चिल्ड्रन्स एज्युकेशन फाउंडेशन. करेक्ट. तांणी कसले केलेले सगळी नाही दे आर ऑल इंटरनॅशनल बॉडीज. आम्ही आमगेले लोकल नॅशनल लेवलार असतना and now India has become Atmanirbhar. So food reliance ashil amka WHO, UN, we are not bothered actually. Bada sankaja, if you see India is dictating terms on these nations. Pude UN and Sangil manke ame aikun baista ashilichi. Now it's a new India, so nobody actually cares. So we tell what it has to be. So tashastana we are self-sufficient now. I think they can use this. But most important customer, number one, the ESRB ratings, Entertainment Software Rating Board. Amgel eja kasa apps ami use korka, ta apps matra use korka ami. Ta so na me winged apps use kala, this is a problem. And parents have to keep a track on the behavior of the children. So koni jo cyberbullying if they are undergoing, tangela psychological mindset must disturbed jaun asta. Tang palitan kednai tani depression arascha, correct uta inachi, ulla inachi, tangel behavioral changes ail sattana ne note korka ani school avchu ninguka kasale jo jalla ki जो एक साइकोलॉजिस्ट लवचुने का काउंसलिंग थेरेपी घेऊ का there they will understand what the child is going through, because unless the child has so much confidence with their parents, I don't think so they'll confide these matters. They are undergoing cyberbullying. So in that case they can आता तुम्ही एक चरडाक असल सायबर बुलिंग ज्याला कसं कर का म्हणून सांगले. आता मी गेले चरड करतस दुसऱ्यांक बुलिंग म्हणून कळल्यार कसं कर. Right. This is also possible. So in that case, I mean, immediately the Chalda Sanka, as per the BNS, Bharatiya Nyaya Samhita, BNSS and BSC, pude IPC, CRPC and Indian Evidence Act manashila. As per that, it's a grave crime. असल केल्ला रे 5 वर्ष 7 वर्ष 10 वर्ष जेल वचून बयस्का जाता. त्या व्हेरी क्लियर जावन सांगता. हे पॉइंट स्कूल अंतू टीचर्स आन सांगता. इता म्हणल्यार मेनी ऑफ देम कमिट क्राइम्स विदाउट नोईंग दॅट इट इज अ क्राइम. So they don't know it is a crime. Oh, याकोर येतं ना कसं जातं गम्मत कोणाके कळना इनकॉग्निटो मोड यूज करतस हांव कोण म्हणून अनेकला कळ. इट्स रॉंग. आम्ही कसं यूज केल्यार आमगे डिजिटल फुटप्रिंट्स आर ऑलवेज ट्रॅक्ड. सो दॅट इज पॉइंट नंबर 1. And point number 2, they should be aware. So schools and orientation program वेळेर क्लियर जावन सांगता खंय जो कोणी जो असल केल्ला रे तांकां टीसी तांकां टीसी आनी त्या टीसीन तांणी बरयताची the TC was given for this reason so that he or she will not get admissions anywhere. So tashi very clear jaun ek point sanka 1. Second khei jo chalda kal satana ta kona kartas pale te uchun tank ek sorry mun ka because that child must be undergoing terrible situation because of this, and wherever it has to be reported it has to be done, and apology must be sought. But if they lodge a complaint, nothing can be done. For whatever you have done, you have to undergo the punishment. इतली वेळू भारी एक कौतुकाचे मस्त एक इंटरेस्टिंग आणि मस्त मुख्य जावन असचे व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन असतं एक माहिती दिले.
आनी मस्त आमकां आज एक नागरीक जावन आमगेली जबाबदारी कितली आसा आमगेले निमित्त दुसऱ्याक कसले नमनेरी समज दिवचो नज म्हण तसले एक जबाबदारी कितली व्हड आसा म्हण सांगिल्ले डॉक्टर अनंत प्रभू हांकां हांव धन्यवाद सांगता. धन्यवाद डॉक्टर अनंत. तशीच आमगेले सर्व वीक्षकांक हांव धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करो म्हण मागता.